नमस्कार। हांव कार्बिना बार्बोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या कोबरापुत्राक येवकार दिता। बोंडेकाराच्या थोड्या जाग्यांनी फी लागू करूंक गोंयच्या सरकारान हालींच निर्णय घेतला। केपेंच्या रिवणा पोयसामोळ वाठारांत आसलेल्या पुर्विल्ल्या कोरांतलोल्या फातराच्या जाग्यार वचूंक फी लागू जातली, पूण ह्या जाग्यार कुमाव बसून विसो घेवंक बांक, त्या जाग्याची खबर सांगूंक गायड, जाग्यार खंयचेय वाटेन भितर सरप, बिजलेची पुरवण, दुकानां, उदकाचें सोंपेपण, गरज उप्रासता तेन्ना गरजेक मोबायलाक नेटवर्क, कचऱ्याचो दबाव असले थंय कांयच ना। म्हणटच असल्या जाग्याक भेट दिवंक फी लागू करप सारकें आसा? आणि हांव ज्या जाग्यार उबे आसा ते 11 पैकी एक जे पर्यटन स्थळ आसा तें आसा। हें आसा रॉक कार्विंग पणसायमळ रिवणा ह्या भागांक। आनी हांगा तुमी जे सपोज परिस्थिती पळयतले जाल्यार हे पर्यटन स्थळाची जाल्यार हांगा येवपाक रस्तो ना, रस्तो सगळो फातराळ आसा। तशेंच हांगा येयले की ना, हांगा टॉयलेट्यो ना, डस्टबीन ना, बसपाक बेंचीस ना, तशें गायडय ना। आतां हे सगळे तळपां तुमी पळयता आसतले, हे तळपांनी कार्विंग केल्ले आसा ते लोकांक खबरूच ना। हांगा येयले जाल्यार विचारपाक कितें समज इन्फॉर्मेशन जाल्यार सांगपी कोण ना। तशेंच हांगा दुकान ना, नेटवर्क मेळना, लायट ना। आतां तुमी पळोवंक शकतात ही प्रोटेक्टेड सायट आसल्यार सुद्दां ही वायर जी आसा ती हांगा प्रोटेक्टेड सायडा वयल्यान गेल्या, मेन लायन आसा ही लायटीची ती तशी गेल्ली आसा। सगळे भाटांनी घेतलेले आसा कोणे प्रायवेट लँडार। कांयच ना, फक्त झाडां वचपाची आनी कांय ना। तो रस्तो पसून झाडां ना, तो ते आमी टायर कट जावपाचे। आतां ते भुरग्यां म्हणून आमी घेवन येयले, हेर लोकां हे ना म्हणटात येनात। ते भुरग्यांक कितें हिस्ट्री बुकाचे आसा ते दाखोवपाक ते सर घेवन येतात, म्हणून कितें वयचें पडना। झाडां सगळीं झाडां लागतात, गाडये सगळें पेंट केला। कांय सारकें ना हांगसर, एक उदका बाटली मेळना हांगसर। सो आनी तुमी आतां कितें गाडी घेवन येयल्या तुमची? हय, बस घेवन येयल्या। ओके, आतां पयला की बेजीक फॅसिलिटीज कांय ना हांगा? ना, कांय ना। टॉयलेट ना? रस्तो आमकां घेवन गेल्ला, पाड जाला रस्तो आमकां। तुमी हांगा टुरिस्टांक घेवन येतात केन्ना येयल्या? ना, अशें येवन आज फर्स्ट टायम येयले आमी। पण तुका कशें एक्सपिरियन्स आसा रस्त्याचो? आमकां हे कंडम ना रस्तो, कांय हे ना। आनी टॉयलेट ना? कांय ना, ओपन प्लेस। आतां तुमी म्हणले की तुमी च्या पिताले कांय ना? एक दुकान ना, कांय ना। फीज घेतले म्हणून हरकत ना। फीज चार्जीस, मिनिमम चार्जीस फॉर स्टुडंट्स आणि जे आउटसायड विजिटर्स आसा तांकां मिनिमम चार्जीस ऑर वॉट एवर एप्लिकेबल आसा ते घेतले म्हणून हरकत ना। बट दॅट कायंड ऑफ फॅसिलिटीज शूड बी प्रोवायडेड। आतां आमी जर पळयलें की आमकां येवपाक जवळ जवळ 1.5 किलोमिटरचो रस्तो हो पूर्ण मातयेचो आसा, किंवा ताका डांबरीकरण ना, कांयच ना। सो रस्तो जो आसा तो प्रॉपर आसपाक जाय। दुसरें दिशा फलक आसपाक जाय, डायरेक्शन्स येवपा खातीर प्रॉपर आसपाक जाय। दुसरें काही गजाल्यो प्रायवेट प्रॉपर्टीज ताका एक्सेस आसा, मागीर काही हेज्यो इलेक्ट्रिसिटीच्यो लायन्स गेल्ले आसा, त्या पद्दतीन काही जे सरकारान त्या पद्दतीन काही गजाल्यो थंय अवेलेबल करून दिवपाक जाय। I welcome the move made by state government to charge an entry fee for visiting historical monuments and sites under their jurisdiction and protection. This was long overdue, it was needed, because it's only when we pay a fee that's when we respect the monument or the historical site. At least we Indians learn through fines and fees, and I feel that a fine should be imposed on all those tourists as well as Goans who litter the historical sites with garbage. Students also do it. They throw plastic, they throw garbage. I've seen it at Pansaimal, Rock Art, and at other places. On the walls of the forts like Kabdarama, people have written their names on the walls of the fort. That is what we Indians do. Foreigners don't do this. They have a sense of civic discipline, whereas we lack civic discipline. सरकारी इस्कॉलाचो दर्जो दिवंक ते विशीं आम आदमी पक्षान हुस्को उक्तायला। 238 इस्कॉलांनी 3000 शिकप्यां खातीर एकूच शिकोवपी आसा, अशें तांणी सांगलें। 4 सरकारी इस्कॉलांनी शिकूंक शिकपी नासलेल्या 16 शिकोवप्यांचें कितें केलें, असो तांणी प्रस्न केलो। 21% सरकारी इस्कॉलांनी कंप्युटर आसात आनी 70% इस्कॉलांनी कंप्युटर नात, अशेंय तांणी सांगलें। इस्कॉलांनी उणें कंप्युटर म्हणजे
गरीब शिकप्यांक सवलती दिवपाचे आड आसा अशें शिक्षणाच्या मोडार वावुरतेल्या डॉक्टर शाबिना मार्तिन्सान सांगलें. Our concern is not this presence of or absence of computer. Our concern is falling standard of government schools compared to Delhi, where government schools are doing much better than other type of schools. So why government, when Chief Minister himself is a education minister, why he cannot actually improve the situation? Computers is one. There are so many other things. जर तुम्ही तर टीचर्सूय पळयले तर टिचरांची कितलीशी शॉर्टेज आसा. फाटल्याच तेंपाक ताणें एडवर्टायज केले अजूनय थोडे पोस्ट भरूना. सो हो जो विशय आसा म्हणजे आतां हांवें जशें म्हणलें की 4 स्कुलां अशीं आसा ते झिरो एनरोलमेंट आशिल्ले एज ऑन मार्च 31. आज त्या स्कुलांचे कितें जालें वेदर दे क्लोज. थंय 16 टीचर आशिल्ले ते टीचर तुमी खंय धाडले. एस्टोनिशिंगली 238 सिंगल टीचर स्कूल्स आसा. त्या शाळेंत एकूच टीचर 1st to 4th सगळ्यांक शिकयता आणि अशे 3142 भुरग्यांक सिंगल टीचर स्कूल शिकयतात. आणि गव्हर्मेंट जेन्ना आमी एक एलिक्यू विचारलेलो बाब क्रूज सिल्वा की तुमचे आमच्या स्कुलांनी कितले सिंगल टीचर स्कूल आसा आणि ते कशे तुम्ही मॅनेज करता 4 स्टँडर्ड. गव्हर्मेंट म्हणटा तांकां आमी ट्रेनिंग दिता, तांकां आमी हाव टू डू मल्टीग्रेड टिचींग. म्हणजे इट इज लायक एक पयलीं तुमी दुयेंस करता आनी मागीर ते दुयेंसाचेर उपाय म्हणून बलतेसांनी कितें म्हणजे एकाच वर्गान एकाच क्लासान 4 स्टँडर्डाचे भुरगे बसता विच इज पॅथेटीक. हाऊ कॅन दिस बी अलाव. आणि ताका लागून भुरगे गव्हर्मेंट स्कुलांनी येना. बट स्ट्रायकिंगली सामकोच इम्पॉर्टंट म्हटल्यार जो कंप्युटराचो जो पॉयंट आयलो ताजेर आमचें अटेन्शन चड गेलें कित्याक इट इज नाव अ नेसेसिटी. यूज ऑफ कंप्युटर्स इन पॅडागॉजिकल हें तो डायरेक्ट ताचो क्वेश्चन आसा. हाऊ मेनी स्कूल्स आर युजींग इट. सो तशें जर पळयत जाल्यार आउट ऑफ 1487 स्कूल्स जी आसा तातूंतली गव्हर्मेंट स्कुलांतली जी 790 स्कुलां आशिल्ली तातूंतली फक्त 170 स्कुलां कडेन कंप्युटर्स आसा. म्हणजे ऑलमोस्ट एक 600 सुमार स्कुलांनी कंप्युटर ना गव्हर्मेंट स्कुलांनी. इतको हो वायट डिफरन्स आसा. आणि तेच जर पळय तूं 88 स्कूल जी आसा जी 557 तातूंतले 533 ऑलमोस्ट 95% स्कुलांनी कंप्युटर्स आसा. सो द ओवरऑल एवरेज जी दिसता जी आमची आसा जी 56.2 अवेलेबिलिटी ऑफ कंप्युटर्स म्हणून दाखयता गोंयची म्हणजे ऑलमोस्ट 50%. तातूंतले 21% कंप्युटर्स आर अवेलेबल म्हणजे इन गव्हर्मेंट स्कूल ओनली 21% स्कूल्स हॅव कंप्युटर्स. 95% एडेड स्कूल हॅव कंप्युटर्स आणि 95% अनएडेड स्कूल ऑल्सो हॅव कंप्युटर्स. The Union Education Ministry report, which states that only 20% of our government primary schools have got computer training facilities, indicates that our lesser privileged children do not have opportunities for good education. The government should speed up making our schools centers of excellence, so that there is a flow of students to these government primary schools. Instead of converting land, they should convert our government primary schools into hubs of excellence. Just like one swallow doesn't make a spring, same way one government school which is done up with facilities and you keep advertising it does not make our basic education any stronger. So I hope in the new year the government focuses on providing facilities especially to the underprivileged. If people can afford, they go to private schools, but these are our people who cannot afford the high fees in private schools and are forced to go to these government primary schools. And it is such a shame that there are zero enrollment schools and there are 16 teachers who are there. The government should start supervised study centers where these children whose parents are not educated get some supervised study help from these teachers. मोर्मुगांवचे नगरपालिकेन सणवारा दीस कायद्या आड होलसेल नुस्तें विकतल्याचेर रेड घाली. नगरपालिकेचो नगर अध्यक्ष गिरीश बोरकारान नगरपालिकेच्या इन्स्पेक्टरा आनी वास्कोच्या पुलिसा सांगाता कारेवाडो कायद्या आड नुस्तें विकतल्यांक
सोदून काडली आनी ताचे कडेन नुस्तें आसलेलें काडून घेतलें. कायद्या आड नुस्तें विकपी लोक वास्को मुखेल मार्केटात नुस्तें विकतात ताका लुकसाण कोत्तात. न्यू वाडे कायद्या आड कितलेच मार्केट चलतात. सगळ्या अधिकाऱ्यांनी पुलिसांनी आनी आरटीओन पर्यान कायद्या आड नुस्तें विकतात ताचे आड उपाय घेवंक जाय अशें ताणें फुडें सांगलें. एक रिजन पळय कशें आहा तुका हांगा होलसेल आसा इट्स इनलिगल इन खाऱ्यावाड्या आनी कितलींच वर्सां जालीं हांगा चालू आनी आमी कितलींच वर्सां जाले कितलेच चेअरपर्सन कावन्सिलर येवन गेले आनी हांगा आमी धाड घालिता पूण हे लोक खंय तरी सुदारना आनी आमचे लोक जे लोकल लोक आहा जे हांगा येवन नुस्तें घेता आनी बाकीची आमची जी नुस्तें मार्केट आहा जे आमचे फीश वेंडर्स आहात ते म्हणटा बा आमकां धंदो जायना पूण हांकां आमी कितले वर्सां सांगले बंद करा म्हणून खंय आयकना. हांगा येवन बसता आनी हांगा आतां सारकें व्हडलें मार्केट जाला. पयलीं 1-2 जाण बसताले आतां 10-10 जाण बसता. कोणूय बसता कोणाक कांय विचारना. हेचेर हांव कितें म्हणटा म्युन्सिपाल्टीक एवरी टायम म्युन्सिपाल्टीक ब्लेम करूंक फायदो ना. हांव म्हणटा बाकीचे ऑथॉरिटी आसा आमचे पुलीस आसा आमचे ट्रॅफीक आसा आरटीओ आसा हांगा गाडी लावन ते सारके बिंदास विकता पूण तेंची जबाबदारी बाबा तेंच्यांनी हांगा रावंड मारपाचें आनी तेंच्यांनी एक्शन घेवपाचें. एवरी टायम आमी घेता एक्शन पूण तेंच्यांनी आमकां खंय तरी सपोर्ट करपाचो आनी तेंच्यांनी फायन मारल्यार आनीक बरें जाल्यार खंय तरी हें बंद जावपाक जाय जाल्यार आमी सगळे 4 जाण मेळोन जर काम करीत जाल्यार हे वरस जाल्यार बरें वयतलें आनी एक मार्केटाक एक व्हॅल्यू मेळटलो बाबा फीश मार्केट आहा म्हणून खंय तरी वास्कोन. नाजाल्यार कितें जाला ही आतां 3-3, 4-4 मार्केट जाला. तूं तर न्यू वाड्यासून येत जाल्यार थंयसून ते लमाणी ते विकता ती थंयसून ते हांगा मेरेन मार्केट मेरेन नुस्तें चालूच आसता. पूण खंय तरी बंद जावपाक लागल्यार लोकांनी जे आमचे ट्रॅफीक आसा नाजाल्यार पुलीस भोंवता आपणाचे गाडयो घेवन जीप घेवन भोंवता तर तेंच्यांनी खंय ना खंय फायन मारपाची आमी खंय ना खंय आसतले. पूण हांव म्हणटा खंय तरी बंद जावपाक लागल्यार लोकांनी बाबा हेंच्या कडेन घेवचें न्हय. लोकांनी हें सगळें हें करून दवरला क्रिएट केला प्रॉब्लम. काल आमी गाड्यांक जे गाड्या आसता 5:30 जेन्ना म्युन्सिपाल्टी बंद जाता ते रजनी कडेन येतले नॅशनल फार्मासी कडेन येतले आनी ते स्टार्ट जाता विकपाक. पूण हे गाडे हांव तेच म्हणटा न्हू जेन्ना आमी गाडयो कश्यो आसता आमी नो पार्किंगाचेर पार्क करता आमकां फायन पडटा. हांकां अशी पार्किंग फायन दिवपा जाय आनी हजारांनी फायन दिवपा जाय कित्याक नाल्यार सुदारपा ना. इवन दो लास्ट टायम आमी गार्बेजी खातीर आमी एक रिक्षा धरली त्या रिक्षाक आमी 10,000 फायन मारले. ते 10,000 फायन मारपाचें कारण कितें आहा ताका एक डे घेवपाक जाय आनी बाकीचेय भिवपाक जाय. आतां कशें जाला आतां कोणूय ऑर्डरी घेता कॅटरिंगाची ऑर्डरी घेता आनी रातचे 2 सुमार वयता आनी खंयूय उडयता. पूण खंय तरी आमी आतां कॅमेरा घातलेलो आसा आनी आमी सांगला बाबा कोण कॅमेरा कोण धरलो जाल्यार हजारांनी फायन पडटली मागीर आनी कोण ना. आनी हांवें पयलीं सांगला खंयचो आमदार आनी खंयचोच इनवॉल्व जावपा न्हय हे आमची स्ट्रिक्टली वॉर्निंग आहा. स्मार्ट सिटीच्या कंत्राटदारांनी आनीक एक फावटी शाराचेर झूज चालू केला. तांणी शारांतले रस्ते मेळत तशे नेटान कोंडूंक सुरू केला. हांगाची परिस्थिती अशी जाल्या एके वाटेन गेल्यार आनी 2 वरांनी तेच वाटेन पोत्तून आयल्यार ती वाट कोंडलेली मेळटा. पणजी शारान ताबो नासतना कोणटात ताका लागून प्रवाशांचे आनी भोंवडेकारांच्या जिवाची हाल जातात. ओप्रोस हेराल्ड टीव्हीन 7 जाणांक विचारून तांची मतां घेतली. ती मतां आयचे स्ट्रीट व्हॉयसीस कार्यावळींतल्यान तुमच्या मुखार मांडटा. The most beautiful city in the country has become the ugliest in one shot. And thanks to all these political rogues that we have in power. They're rogues. There's nothing else left. And what else do we say? Ata ekूच उरला politically ताका भायर उडोवंक जाय आनी कांय ना. But nothing else is going to this. They have become so hardened. Their skins are so hardened. They are not bothered about what you and I say. The only thing is to the ballot box. We're talking of inconvenience. Look, marta mare. The dust that is flying, people are staying, 70-year-old, 80-year-old people are having lung disease, having all sorts of sicknesses because of the quality of the air, because of the quality because of the mud which is flying into the system. Smart City Corporation is a wholly owned government corporation. So every action of the smart city, of constant digging Panjim city during the super peak season of tourism and festivals of the Christmas, including exposition this year, the overflow of people from old Goa coming into Panjim to visit the iconic Panjim church, and with the constant digging has made our lives miserable as well as the tourists. I've seen elderly tourists who also devotees who come for exposition coming to Panjim walking very slowly because the hurdles of digging and leftover of the construction material on the road, complete unplanned. I don't know what is the reason to do constant digging, making the life of Panjim locals miserable
and making a chaos for the tourists. सगळे वाट लावन उडयल्या परत. लोकांक भोंवपाक जागो ना, लोकांक येवपाक जागो ना, प्लॅनिंग ना, खंयच ट्रॅफिक पुलीस ना, खंयच कॉन्ट्रॅक्टराचे तेंच्यांनी ट्रॅफिक मॅनेज करपाक जाय पण तेंचे कॉन्ट्रॅक्ट सायन केल्लो आसता तेन्ना सगळें बरयल्लें आसता कॉन्ट्रॅक्टाचेर तेंचे कांयच ना. हे सो तुम्ही कितें म्हणजे सांगलेले म्हणजे सीसीपी किंवा अशें हांव पयलीं पासून हांव बोवाळ मारता न्ही कितें प्लॅनिंग करा आनी काम करा म्हणून. काम करूंक जाय, काम करून पूण प्लॅनिंग करूंक जाय न्ही. अशें लोकांक त्रास करून हॅरेस करून न्ही. आज पणजेन तुका येवंक भोवूंक मेळटा सांगा म्हाका, तुमीच सांगा. भोंवपाक मेळना, गाडी पार्क करपाक मेळना, चलोवपाकूच गाडी गाडी पार्क मेळना. करूंक मेळना. सगळे परत 18 जून खंय. हांव म्हाजें एग्जांपल सांगता. आज कोण दीस, आज शेनवार. आज म्हाका दिसता थर्सडे पयर हांव म्हाज्या कामा खातीर एक आल्फ्रेड प्लाझान गेल्लो हांव. ज्या रोडा वयल्यान आयला डॉन बॉस्को कडल्यान ज्या रोडा वयल्यान आयला थंय सगळो रोड सारको आसलो. म्हणजे हांव 5:30 आयल्लो आनी 7:30 हांव परत वचपाक गेलो जाल्यार तो रोड ब्लॉक. म्हणजे कांयच लोकांक हे करप ना, इन्फॉर्म करप ना. कोण जाग्यार कायद्या आड माती घालून तातूंत आसलेले रूख आनी जोरी पुरयतात ताची आड कोर उपाय घेवचो म्हूण लोकांनी मागणी केल्या. पेडणे NH66 हाका लागीं आसलेल्या मालपें हायवेचेर माती कोसळोन काला आयली ती हाडून ह्या जाग्यार घालतात अशें थंयच्या लोकांनी सांगलें. हाचे आड TCP मंत्री आनी पेडणेचो डेप्युटी कलेक्टर कित्याक उपाय घेना असो तांणी प्रश्न केलो. जो MVR जेणे हायवेचे कॉन्ट्रॅक्ट घेतला आनी मालप्या माथ्याचेर जेन्ना सगळी माती कोलॅप्स जावन हायवे ब्लॉक केलो ताजें उक्तावण म्हणजे ताजें काम रिपेर वर्क चालू आसा. जितकी माती थंय खणटात तितकी हाडून हांगा डंप करतात. हे परमिशन कोणी दिला MVRाक ना त्या कॉन्ट्रॅक्टराक? म्हाजो प्रश्न आसा. हे जर तुमी जर पयलीं फाटल्यान कितकीशींच झाडां ह्या जमनी हे मातयेपणां गाडली हेंच्यांनी आनी हाडून डंप करता पळय, ही सगळी खाई आसली. ह्या खाईन ही जमीन हाडून डंप करपाक परमिशन कोणी दिला हो प्रश्न आसा. आनी जर TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे जर ही जर बायट जर पळयता आसत जाल्यार म्हाका ताका एक विनंती करची दिसता की ताणें हाजेर खर कारवाई करची आनी करूंकूच जाय तेणें कारवाई. MVR जी कामां करता ही सरकार आतां डोळे धाकून पळयता काय कितें? आयज हेचेर कसलीच कारवाई जायना. रस्तो कोलॅप्स जाता, रोड ब्लॉक जाता, लोकांचे अपघात जातात. आतां हे कोणी भरपाई करप? MVR कित्याक ब्लॅक लिस्टात घालिना तुमी? आयज ही झाडां हांगा झरे आहात पोना. आयज हे झरे बंद जावचे ना. बाकीच्या लोकांनी कितें करप फुडले हेका? आनी जी ही झाडां आतां ही जी माती उडयल्ली आहा तितून कितलीशी गाडली गेली. आयज हेचेर आमचो डेप्युटी कलेक्टर लक्ष दिवप ना. त्याच्या एरियेत जे घडटा हे आमी कंप्लेंट करीसर रावतलो तो. हे जे कितें करता हेचेर डेप्युटी कलेक्टर बाब जे आमचो आमदार आनी हे जे CM हेणी मातशें MVR जो आतां कितें काम करता तेचेर तेणी लक्ष मारप अत्यंत गरजेचें आहा. कारण तो कितें काम करता आनी तुमी दोळे दाखोवन ओगी रावशात जाल्यार आयज लोकांक मोठे प्रॉब्लमात तुमी घालून लोकांचे जे आहा तो सर्वनाश करून उडयतले लोकांच्या झाडांचो जमनींचो. म्हाका एकच तुमचे कडेन मागणी आहा की हे बेगिनात बेगीन हेचेर MVRचेर सुद्दां कारवाई जावपाक जाय. ना जाल्यार आमकां लोकांक हांगा आतां रस्त्यार येयल्या शिवाय जावचें ना. मोर्जे वाठारांत एक हॉटेल गाडीचें उदक सोबे माजार आसलेली कोळयेन सोडटा. ताका थंयच्या लोकांक आडकोड उक्तायल्या. कोळयेन गाडीचें उदक सोडटा ताची मोर्जेच्या वितालदास वाडा, कानारी ते मानार, केपाल ह्या वाठारांनी घाण येता. सरकारान आनी भलायकेच्या खात्यान हे विशीं जाता तितले बेगी उपाय घेवंक थंयच्या लोकांक मागणी केल्या. सध्या आमी वितालास वाडा आसा मोर्जी मांडार जी पळय 2 नाला आसात तेजें उदक सगळें घाण मारता आनी लोक आमचे मोर्जेचे सोमार ते सोडवार आयतार मेरेन येतात वाती पेटोवपाक. तेजे एक हॉटेल आसा, तेजे एक हॉटेल तेजी चॅक करपाचें उदक ते खिंचें उदक येता तें सगळी घाण येता. कोणेनूच तेजेर एक्शन घेवंक ना. आनी एकूच रिक्वेस्ट मागता पंचा कडेन, तो विटालास वाडा आसा विलास मोर्जे तो रेडी आसा म्हणजे कमिटी मांडावली रेडी आसूंक जाय. तेच्या बरोबर तुमकां फाटीं व्हिडिओ घातलो तुमी कोण येवंक ना. देवाच्या हाका फुडें सरा मरे तुमी.
कोणूच ना कमिटी तुम्ही देव तुमकां लायक ना कितें तो मांडाविलो फुडें सरा मरे ती घाण पडल्या सगळ्यांनी चेक करची आनी हो एक कंप्लेंट तुमी हेल्थ मिनिस्टरान घाला व्हरोन एकूच हेल्थान घालची की त्याची कारवाय करची म्हणजे उदक खिकडेन येता पळय ना ते. Watch on Herald TV. मडगांवच्या कोंबा वाठारांत चेंबरांतल्यान सिवेजीचे उदक उपाट भरोन ओत्ता ताका लागून हांगासर रावप्यांक बरीच अडचण जाता. हे परिस्थितीक लागून ह्या वाठारांतल्यो बांयो आसात तांकां मार बसला. ह्या कारणांक लागून लोकांक आपणाचे दिसपटे गरजे खातीर उदक वापरूंक मेळना अशें केतान कुतानकारान सांगलें. मडगांवचे नगरपालिकेन हे विशीं जाता तितले बेगीन उपाय घेवपाची परिस्थिती उपर आसल्या. हो विशय आसा हो गेल्ले देड म्हयनो जाला. 1.5 म्हयनो आमी सिवरेजीक सांगतात. सिवरेजीचे सगळ्या जे सगळ्यांक सांगून जालें. ते 2 दीस कितें तरी टँकर हांगा येता, तळ्या उदक लायता, एक दीस काडटा, परत व्हरता, परत दुसरे दीस फोन मारतकीर परत येता, परत तिसरे दीस फोन मारतकीर 2 दीस येना परत येता. हांगच्यान थंय पर्यंत एक ब्लॉक आसा खंय अशें म्हणून ते म्हाका पयलीं सांगपा लागले. मागीर तांकां आफयतकीर परत इन्स्पेक्शन मागीर कळ्ळें की मागीर प्लांटार खंय म्हणपा लागले तांच्यो अश्यो गेटी पडल्या आनी खंय खंय ब्लॉक जाला आनी पंपींग बंद जालो म्हणपा लागले. मागीर म्हटलें हें सगळें कोणें करप. आज हांगा असो त्रास जाला रवाजा पळय तुमकां आजुनूय तुवें कवर केलें आसा. भुरगे पळय कशे सायकलीन वता. हांगा आमचें कशें आसा घरां हीं पयलींचीं घरां ओल्ड घरां. आतां खोळयांतले हांगा जे पळय सिवरेज मेन आसा पळय न्ही तातूंतल्यानूच पळय कशें भायर येता तें हें सगळी घाण आसा पळय ती हांगाच न्ही तर ही खळयांनी गेल्या आनी खळयांतल्यानूय वास येता. लोकांल्यो बांयो गेल्योच त्यो कामगारांनी उदकूच सोडलां हाजे पयलीं. पण हें सांगूनय म्हटल्यार कितें आसा कॉग्निजन्स हें कोणें घेवप फायनली काय हें फक्त कितें कोण कावन्सिलर फुडें येतलो आमी सांगपाचें आमी प्रेसाक हाडून हें नजरेक दिवपाचें कितें करपाचें. आमकां सेवरेजी लागून खूब त्रास जाला आनी तुमी पळोवपाक शकता की आमची भायलो संडास आमच्या चेंबरां येवपा लागला आनी गटारांतल्यान बसून संडास व्हांवता. मुखार पळयल्यार संडास भरून सेवरेजींतल्यान तो पास जायना. हाका लागून आमची बांय बसून वाट लागल्या. 1.5 म्हयनो जालो आमी कंप्लेन केला सगळें केलां पूण अजून कांयच फॉलोअप जावना. सो वासान आमच्यान रावपा ना कितें रेजिडेन्शियल एरिया ही मातशें तुमी कितें पळयात. रस्त्यार आमी येता हें वता खंय सर्विसांतल्यान बॉक्सांतल्यान उदक भायर येता घाण सगळी येवपा वचपा जायना. आमगे भुरगीं हांगा रस्त्यान येता वयता तांकां कितें करपाचें. तेन्ना बेगीन तुमी हें रिस्पॉन्स सारकें करचें. सगळें घाण मात सगळें घरान लोकां घरां वयता कोणा बांय वयता उदक सगळें तुमी बेगीन पळोवचें. 7व्या मार्टिन कपाचो फुटबॉल टोर्नामेंट घडोवन हाडपी बेतालबाती स्पोर्टिंग क्लबान ह्या टोर्नामेंटाच्या सेमी फायनलांत प्रवेश केला. बेतालबाती पंचायतीच्या मैदानात जाल्लेल्या ह्या खेळांत बेतालबाती क्लबान टाय ब्रेकरा उदेशी SCC लोटलीच्या पोंगडाक 4-2 गोलांनी हारयलो. The match started on fast pace and both teams created many chances, but it was Betal Batim who scored the first goal in the 15th minutes of play through Dylan Rodrigues. SCC Lotolim found the equalizer in the 30th minutes of play through Ignatius D. Silva and both teams were tied at 1-1 at the half-time. In the second half both teams missed scoring opportunities and the score remained at 1-1 till the full time. In the penalty shootout Betal Batim Sporting Club scored through Dixon Rogtao, Keith Fernandez and Gladson Braganza while Aniston Silva was the only scorer for SCC Lotolim. Milton D'Souza, goalkeeper of Betal Batim, was awarded man of the match by Eduardo Martins in presence of Bonni Pereira Club president. आयच्या कोब्रापुत्रान इतलेच. हेराल्ड TV कोब्रापोत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदीक कोब्रा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.